बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. म्हज्या मोगाच्या भयणांदो आनी भावांदो, आयज आमी देवाचें उतर आयकुया जानवायेचे वयर. जानवाय आनी हें जावन आसा मूळ आमच्या जिविताचें. जरी तर आमच्या जिवितान जानवाय ना जाल्यार आमच्यान कांयच करूंक जायना. जाय तें म्हजे लागीं आसा, पूण म्हाका तर जानवाय ना तें कशे परी हांवें ताचो उपयोग करूंक जावो जाल्यार सगळेंच ओमत्या कोशार उदोग जातलें. त्याच बरोबर जानवाय आयज आमी पळोवया दोन भासांची. एक जानवाय संवसाराचे वाटेन आनी दुसरी जानवाय ओत्मीक वाटेन. तर संवसाराचे जानवाये वरवीं मनीस संवसारान उंच पांवड्यार उरता अशें मनशाक दिसता. ओत्मीक जानवाय मनशाक सर्गीच्या राजान भितर सरूंक आधार दिता. जाल्यार जोण एकलो आमी ह्या संवसारांत जी आयल्या ती, ह्या संवसारांतली जावन आसान आमी सोयरी, आमी जावन आसान पळयणारी. पूण एका दिसा ह्या संवसारांतलो म्हाका देव काडून व्हरतलो, म्हाका ह्या संवसाराक आदेश करचो पडटलो. उपरांत सासणाच्या सासणाक हांव जे सुवातेर देव म्हाका व्हरता ते सुवातेर हांव आसतलों. जाल्यार हांव ह्या संवसारान आयलां रावोंक न्हय, पूण ह्या संवसारांतलो हांवें एका दिसा वचूंक. तर म्हज्या मोगाच्या भयणांदो आनी भावांदो, आमकां जानवाय जरी तर आसा संवसारी, जाल्यार अशें म्हाका दिसतलें की हांव ह्या संवसारांत रावूंक आयलां. ह्या खातीर जायतीं जाणां म्हणटात खावया, जेवया, खुशालकाय मनोवया, म्हळ्यार आमी ह्या संवसारांतूच आसतले. पूण ओत्मीक जानवायेन जियेतलो मनीस देवाचे खोशे प्रमाणे जियेता. ओत्मीक जानवायेन जियेतलो मनीस देवाक जाय पळय तेंच करता. ओत्मीक जानवायेन जियेतलो मनीस जाणा हो संवसार आपलो 4 दिसांचो, उपरांत आपणाक जें जिवीत आसा तें सासणीक जिवीत म्हणून. तर म्हज्या मोगाच्या भयणांदो आनी भावांदो, म्हणण्याच्या पुस्तकान 9व्या वेसरान 10वे आनी 11वे आनी 12वे वळीन अशें आसा. जानवायेचो ओरोम म्हळ्यार सर्वेस्पराची भिरांत, आनी भाग्यवंताची जानवाय म्हळ्यार समजिकाय. म्हजे वरवीं तुजे दीस चडटले आनी तुज्या जिवितांतलीं वर्सां वाडटलीं. शाणो तूं तर तें तुज्याच बऱ्याक, मस्तो तूं तें वजें तुज्याच माथ्यार. कांय बरीं उतरां. जानवायेचो ओरोम म्हळ्यार सर्वेस्पराची भिरांत. हे म्हजे जानवायेचो ओरोम, हो जानवायेचो ओरोम सुरवात म्हळ्यार म्हजे जानवायेची सर्वेस्पराची भिरांत. आनी म्हज्या मोगाच्या न्हू, हे आमी जेन्ना थिरावणेचो संस्कार आमी घेता तेन्ना आमकां ही देणी मेवताच. भिरांत हांगा आमकां मेळटा. सगल्यांकीन पयलीं आमकां जानवाय मेळटा.
इसायास प्रवादी 11व्या वेसरान 2रे वळीन, आनी सगळीं जाणां जाणीन थिरावणेचो संस्कार घेतला, तांकां ही जानवाय मेवल्या, आनी जानवाये बरोबर ही दुसरी देणी फावो जाल्यान. जाल्यार जानवाय आमकां जरी तर आसा जाल्यार, आनी जानवाय आमकां सगल्यांकूच आसाच, पूण ही जानवाय आमी कशी ताचो उपयोग करूंक जावो हे आमी जाणा जावंक जाय. आमकां रोमकारांक बरयल्ले चिठीन 12व्या वेसरान 2रे वडीन म्हणटा, ह्या संवसाराक तूं आनीक जिये नाकाय. जशें तुजें मन नवें जालां, तशी तुजीं कर्तुत्वाय, जशें तुज्यो करण्योय, जशें तुजें जिवीत बदलो न्ही. वय म्हज्या मोगाच्या भावान भयणांनो, ज्या दिसा आमकां बावतिस्म मेवला वा आमी बावतिस्म घेतला, त्या दिसा आमी क्रिस्ताच्या एकवटान भितर सरल्या. पूण आमी भुरगीं आसल्या, ल्हान बाळां आसल्या जायत, पूण जेन्ना आमी थिरावणेचो संस्कार घेतला तेन्ना आमकां वर्सां आसलीं, तेन्ना आमकां गिन्यान आसलें, आनी आमी म्हज्या मोगाच्या भावणान ही 7 देणी घेतल्यान. आनी ह्या 7 देण्यांनी ही जानवाय, ताजे उपरांत समजिकाय, ताजे उपरांत बूद, ताजे उपरांत शाणेपण, मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा, ह्यो सगल्यो वस्तू आमकां गरजेच्यो. काळजीदारपण, देवाची भक्ती, देवाची भिरांत, हें सगळें आमकां मेवलां. पूण हें आमी जायत घडये एका कोनशाक दवरलां जाल्यार, आनी हे संवसाराचे जानवाये वरवीं आमी जियेता जाल्यार, आयज आमी थोडी भोव म्हज्या मोगाच्या बाब न्हू एक शिकप कशें करुया, कशी आमी जियोंक जायीन आनी कशी आमी जियेता पळय तें. आनी त्याच देवा लागीं हांव मागतां, जण एकलो जे ह्या वेळार आयकता, जो ह्या वेळार ह्या उतराक आपले कान, आपलें मन, आपलें काळीज उक्तें करून आसा, जाल्यार ताका ही जानवाय, देवाची जानवाय फावो जावन आपल्या घराब्यान पयले सुवातेर एक घोव आनी बायल जियेतना संवसारी जानवाये वरवीं न्हय, पूण ओत्मीक जानवाये वरवीं जियोंक देवा हांव तांकां कृपा मागतां. तर मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा, जरी तर तुमचो एकवट जावन तुमी आयज दोगांय जाणां एक जाल्यान जाल्यार देवाची जानवाय तुमकां वा आमकां एक करच्याक. आनी आयज एकवट जो आमचो घडला देवान, तो आमी देवाक जाय ते भाशेन जियेतल्या जाल्यार संवसारी जानवाये वरवीं न्हय, पूण ओत्मीक जानवाये वरवीं आमी जियोन आमचो घोराबो शेवट पासून देवाक मानता तसो सांबाळूंक जातलो. घरान आमी जियेतना घोव आनी बायल जरी तर एकामेकाक विस्वाशी तर रावत, एकामेकाक खालती तर रावत, एकामेका बरोबर मोगान तर जियेत, जाल्यार हांगा ओत्मीक जानवाय आसा, हांगा देवाचें बळ आसा, देवाची कृपा आसा. तर ह्या गोराब्यान मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा, जरी तर संवसारी जानवाये वरवीं जियेता जाल्यार घरान जायतें वायट जावंक शकता. आनी आयज जरी तर आमचे घराबे तुटल्यात, घराबे दोशी जाल्यात, आमच्या घराब्यान शांती सवस कांय सूख ना, जाल्यार जायत घडयेक हे संवसारी जानवायेक लागून, ही संवसारी जानवाय व संवसाराचे वाटेंतली जानवाय जी आमी जियेता, तातूंत म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणांनो आमी संवसाराच्यो वस्तू पळयता, पूण जेन्ना आमी ओत्मीक जानवायेन जियेता तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबडून देवाच्यो वस्तू व देवाचो मोग, देवाचें बरेपण आमच्या घरान वसता.
तेन्ना आमचो घोराबो देवाक जाय ते भाशेन जियेता. तर हे आमी जियेतले जाल्यार ही जानवाय आमकां आसतली जाल्यार पयले सुवातेर म्हज्या मोगाच्या बाबणू जेजूक आमच्या जिविताचो माज करची गरज आसा. जेजूक आमच्या लग्नीक जिविताचो माज करची गरज आसा. कित्याक जेजू जावन आसा देवाची जानवाय. जेजू जावन आसा देवाची शक्ती. तर मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा, ह्या गोरेबान आमी जियेतना ही देवाची शक्ती आनी हें देवाचें बळ, ही देवाची जानवाय आमचे भितर आसतली जाल्यार पयले सुवातेर जेजूक आमच्या जिविताचो धोनी आमी करूंक जाय. जेजूक आमच्या जिविताचो माज आमी करूंक जाय. आनी सुखा दुखान आमी वांटो घेवंक. जायत घडयेक आमच्या जिवितांत त्रास आसात, कोश्ट आसात, जायत घडयेक एक दुसऱ्याक बरेपण ना, आत्मीक जानवाय आसा जाल्यार देवाची खोशी म्हणून आमी मानून घेतल्या. जरी तर संवसाराचे जानवाये वरवीं आमी जियेता जाल्यार आमच्या घराची दुस्पट जातली, आमच्या घरान डायवस येतले, आमच्या घरान झगडी जातली, आमच्या घरान मारफार जातलो. पूण जरी तर हांव आत्मीक जानवायेन जियेता जाल्यार, देवाक जाय तसो जियेता जाल्यार देवान जें घडलां तें केन्नाच हांव मोडूंक दिवचो ना. देवान जें एक केलां तें केन्नाच सेपरेट करूंक दिवचो ना. पूण देवाक जाय ते भाशेन देवाचे खोशे प्रमाणे हांव म्हज्या घरान, हांव म्हज्या घरकारा बरोबर वा हांव म्हज्या घरकान्नी बरोबर जियेतलो वा जियेतली. मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा, आमकां मुन्याच्या पुस्तकान 8व्या अवेसरान 11वे वळीन अशें मेळटा, जानवाय थिकावन मोलादीक. जानवाय थिकां, जी थिकां आसान किमतीची रुबीज, ही ती थिकां दियामतीची थिकां आचे ओन मोलादीक, प्रेशियस देन रुबीज. मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा, जरी तर थिकावन जानवाय मोलादीक, तेन्नाच हांव जाणा जातलो ही थिकां हांवें कशी उजार करूंक जायी, ही म्हजी गिरेस्तकाय हांवें कशी उजार करूंक जायी, हे गिरेस्तकाये वरवीं हांवें कशें जियोंक जाय. जरी तर हांव जाणा जाल्यार म्हजी जानवाय थिकावन मोलादीक म्हूण. आमी जाणा हांव एक गिरेस्त मनीस, हो गिरेस्त तरणाटो, जायती गिरेस्तकाय ताचे लागीं आसली. आनी हो गिरेस्त तरणाटो जेजूशीन आयलोलो. जेजूक विचारूंक, सर्गीच्या राजान हांवें भितर सरूंक जाय जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय. चड गिरेस्त भुरगो. आनी जेजूक हें विचारतालो आनी जेजून ताका जबाब दिलो, 10 मानामेंत पाळ, देवाच्या कायद्यांक पयलो जागो दी, आवय बापायक रेस्पेद मान दी, बरें जिवीत जे हें सगलें जेजून सांगल्या उपरांत हो तरणाटो म्हणटा हें सगलें आपूण करता. हो गिरेस्त तरणाटो म्हणटा हें सगलें आपूण करता. तर जेजून म्हळें, तुका जरी तर तूं हें सगलें करताय जाल्यार तुका कितें एक उणें आसा. आनी तें कितें? सगली तुजी गिरेस्तकाय वीक, हो गिरेस्तकाय वीक, आनी सगलें जें पळय तुजे कडेन कितें आसा पळय तितलें दी आनी तेजे पयशे काड आनी गरिबांक दी. संवसाराचे जानवाये वरवीं जियेतलो मनीस देवाचे जानवायेक पाठ करून तोकली खाला घालून परत वेता. मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा, जानवायेक पाठ करिनाकाय, कित्याक ती राखता तुका आनी ती सांबाळटा तुका. जो पळय कोण जानवायेक पाठ करता ताची राखण जावची ना आनी ताका म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो ऐश मेळचें ना. म्हणून तिका पाठ करिनाकाय. प्रोवर्ब 4व्या अवेसरान कांय आमकां 6वे वळीन मेळटा, ताका पाठ करिनाका. जानवायेक आमी पाठ करची न्हय. मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा, प्रोवर्ब्स मुण्यो 16 अवेसरान 16वे वळीन आमकां मेळटा, जानवाय भांगारा परस मोलादीक.
जायते तुजे कडेन भांगार आसा, जायते भांगार तुजे कडेन बँकान आसा, जायत कडेन भांगार तुज्या हातांचेर आसता, जायत कडेन तुज्या आंगार भांगार आसता, जानवाय तर तुका ना, जानवाय तर आमकां ना. ह्या भांगाराक लागून म्हजो जीव वचोंक शकता. मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, कित्याक जानवाय भांगारावन मोलादीक. जरी तर तुका जानवाय तर आसा, हे भांगार तर आख्या आंगार घालून तर आमी भायर सरलीं जाल्यार आमी एका चोराक येवकार दिता आमच्या घरान येवच्याक. आमी एका चोराक इन्विटेशन दिता, यो म्हज्या घरान, हे म्हजे कडेन आसा. जानवाय तर तुका आसा जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भावा आनी म्हजे भयणी, तूं सांबाळून जें पळय कितें करताय तें करतलीं ओ करतलोय. आमी वयल्यान म्हणटा हें म्हाजें भांगार, म्हाका घालूंक कितें जालां. पूण ह्या समाजान न्हू, ह्या काळार न्हू म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणांनो, ह्या काळार हें न्हय, त्या बसत जानवाय उजार कर. जानवाय जावन आसा गरजेची. घरान जेन्ना एक घोव आनी बायल जियेतना जानवाय तर तुका ना, जानवाय तर तुका संवसारी आसा. जायत घडयेक तूं कसलो एडीक जाल्लो आसाय, जायत घडयेक तूं सोरो पियेताय, जायत घडयेक तूं कितें जुगार खेळटाय, जायत घडयेक तूं कसल्याय भायल्या जिविताक पेटलेलो आसाय. आनी ह्या वेळार जरी तर तुजी बायल तर तुका सांगत जाल्यार तूं बायलेक हो जबाब दितलोय, तुजो हांव पियेना, म्हाजो हांव पियेतां, तूं मोरचें नाय, हांव मोरतलों. खंय आसान उतरां जी म्हणलेली ह्या आल्तराचेर, सुखा दुखान हांव वांटो घेतलो, सुखा दुखान हांव वांटो घेतली, सुखा दुखान हांव वांटो घेतली म्हणटा पळय ती गोरकान तुज्या पांयां पडटा. गोरकान म्हणटा म्हज्या गोरकारा हें तूं करिनाकाय, कित्याक तूं म्हाका जावय, सदां सारको तूं म्हज्या सांगात ताका सांग जावय. पूण गोरकार ह्या संवसाराची जानवाय उजार करून म्हणटा हांव तुजो पियेना, तूं म्हाका दिनाय, हांव म्हाजो पियेतां, हांव मेलो जाल्यार हांव मरतलो. ओ म्हज्या मोगाच्या भावा, जानवाय उजार कर. ओत्मीक जानवायेन भितर सर. तुज्या जिवाक तर कितेंय जालें, खाटीचेर तर तूं पडलोय, कसलेंय तर तुका दुयेंस जालें जाल्यार त्या वखदार म्हज्या मोगाच्या भावा तुज्यान तें पियोंक जावचें ना. घरान आसोन तुका तें पियोंक मेवचें ना. पूण त्या वखदार हीच गोरखान तुका आदार दितली, जाका तूं म्हणटाय हांव तुजो पियेना, तूं मोरचें नाय, हांव मरतलों. जानवाय घेयात. ओ म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, तरणाट्यांनो, घरान जियेतल्यांनो, आवय बापायक मान दियात. संवसारी जानवायेन जियेनाकात, पूण देवाचे जानवायेन, ओत्मीक जानवायेन जियेयात. जायतीं जाणां भाव भयणां येवन अशें म्हणटात, बाबा म्हजें चेडूं ओ म्हजो चेडो दुसऱ्या भायर धर्माच्या भुरग्या लागीं काजार जावंक सोदता. हांव म्हज्या मोगाच्या बाबडनो तुमचेर आड येना आनी हांव तुमकां कांयच वायट मागना आनी हांव तुमकां सांगना तुमी हें करिनाकात म्हणून, पूण जानवायेन जियात म्हणून हांव सांगतां. आनी कसली जानवाय? संवसारी जानवाय सोडात, ओत्मीक जानवायेन भितर सरात. आनी जेन्ना हें चेडूं ओ चेडो मोगान आसता तेन्ना अशें म्हणटा हांव त्या चेड्या लागीं ओ त्या चेडवा लागीं लग्न जातलोच, कित्याक म्हाका ताचो मोग आसा. वय म्हज्या भावा, वय म्हजे भयणी, तुका ताचो मोग आसा. पूण त्या भुरग्याक ओ तें चेडूं जावं चेडो तें कितें म्हणटा, हांव म्हज्या देवाक रेस्पेद दितां, हांव म्हज्या आवयक बापायक रेस्पेद दितां आनी हांव ह्याच धर्मान रावतां, हांव तुमच्या धर्मान भितर सरना. हांव म्हणना कोणाक ह्या धर्मान हाड, तूं त्या धर्मान हाड, पूण पळय तो भुरगो ओ तें पळय भुरगें कितलें आपल्या आवय बापायक मान दिता, कितलें आपल्या देवाक मान दिता. पूण तूं इतलीं वर्सां ह्या संवसारान आसून ह्या आवयन तुका 9 म्हयने आपल्या कुसव्यान दवरून 9 म्हयन्या उपरांत तुका ह्या संवसारान हाडून सगळें बरें तुका शिकोवन तुका व्हडलो करून आयज तूं म्हणटाय म्हाका हो भुरगो जावो, म्हाका तूं माय नाकाय.
या देवाशीन तू इतली वर्सां आसलोय, या देवान तुका राखला, पोसला, सांबाळला, या देवान तुका आपल्या सारक्याचो सारको रचला, सगळे देवान तुका दिला. पण आता या देवाची जानवाय सोडून तू या संसाराचे जानवायेन जिवन तुझ्या मायचेर एक थापट मारून, खोट मारून तू भायर सरून तू म्हणटाय हांव त्या भुरग्या लागीं लग्न जातली, वा हांव त्या भुरग्या लागीं लग्न जातलो. हे तुझें उतर म्हज्या मोगाच्या भावा, म्हजे मोगाची भयणी. जानवाय घे. ही आवय व बापूय जरी तर तुका सांगता जाल्यार तुझ्या बऱ्याक सांगता. हांवें जायत्या जाणांचें आयकलां, जायतीं जाणां आयज दुख्खांनी रडटात. आपल्या आवय बापायची जानवाय हांवें घेतलेली जाल्यार हांव आयज हें भोगूंक पावची नासली, हांव हें भोगूंक पावचो नासलो. जायतीं जाणां आयज रडटात म्हज्या मोगाच्या भयणांनो आनी म्हज्या मोगाच्या भावांनो. त्या पासत हांव मागतां तुमचे लागीं पयले सुवातेर आयज ही जानवाय घेयात, देवाची जानवाय, ओत्मीक जानवाय. सिराकाच्या पुस्तकान 7व्या वेसरान 27-28 आमकां म्हणटा तुझ्या बापायक मान दी, तुझ्या बापायक रेस्पेद दी, आनी तुझ्या आवयक जे तेणें तुका जल्म दितना काडलेले त्रास केन्नाच विसरो नाकाय. तिकाच लागून व तांकांच लागून ती ह्या संवसारान आयज आसाय, संवसारान आयज तूं जियेताय. आनी ही जी उतरां तुज्या तोंडांतल्यान भायर काडून ह्या आवयक तूं दुखयताय हे संवसाराचे जानवायेक लागून, तेन्ना हे बावयच्या काळजाक तूं घाये करताय. तुका जाय तशें तूं करताय. पूण म्हजे मोगाचे भयणी व म्हज्या मोगाच्या तरणाट्या, हांव देवा लागीं मागतां तुज्या जिवितान तुका त्रास वायट जायना जावच्याक. पूण आयज जरी तर तूं आयकताय जाल्यार ही जानवाय घे. ही जानवाये प्रमाणे जिये. प्रोवर्ब्स म्हणण्याचें पुस्तक आमकां सांगता 9 वेसोर 11 आनी 12 वळीन आमकां मेळटा. जो पळय कोण हे जानवायेक मान दिता ताची वर्सां वाडटलीं. तुजें वर्सां म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणांनो ह्या संवसारान वाडटलीं. देवा बरोबर तूं जियेतलोय. जानवाय घे. प्रोवर्ब्स म्हणण्याचें पुस्तक 7 वेसोर 17 वळीन आमकां मेळटा. कित्याक तुजो टायम पावच्या आदीं तूं मरूंक सोदताय. जानवाय घे. जानवाय ओत्मीक जानवायेन जिये. तुज्या जिवितान बरेपण येतलें. तुज्या जिवितान सदांच तूं खुशी आसतलोय, खुशी आसतलें. मोगाच्या भावा, म्हजे मोगाचे भयणी, जेन्ना जानवायेक समजिकाय आसा, जेन्ना तुका समजिकाय आसा, ही देणी तुका मेळून समजिकाय, समजणी घे. यू शूड हॅव अंडरस्टँडींग. तूं कितें करताय पळय ती समजणी घे पयलीं. दुसरो तुका सांगता ताची बूद घे. एक आवय बापूय जरी तर तुका बूद दिता जाल्यार ताची बूद घे. जेन्ना तूं बूद घेताय तेन्ना मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, तूं शाणो जाताय व तूं शाणें जाताय. त्या बसत ह्या संवसारान जियेतना, ह्या संवसाराची जानवाय तूं जियेतना आमकां पवित्र पुस्तक अशें सांगता. प्रोवर्ब्स 3 आनी 7वी वळ. चड शाणो जायनाकाय, खोटेपणांक पाट कर. चड शाणें जायनाकाय, खोटेपणांक पाट कर. ही खोटी वोस व ह्या संवसाराची जानवाय, जे जानवायेन तूं जियेताय ताका पाट कर. आनी म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणांनो, हे देवाचे जानवायेक फुडो कर. आनी तेन्नाच तुज्या जिवितान बरेपण येतलें. तेन्नाच तुजें जिवीत देवाक मानता तशें जातलें. जानवाय जावन आसा जोणा एकल्याक आमकां गरजेची. जानवाय जावन आसा ओत्मीक जानवाय. जो मनीस ह्या संवसारान जियेतना, जायत घडये ताका ह्या संवसारान जियेतना ताका एक जागो मेवला, ताका एक वडील केला आमकां व दुसऱ्यांक सांबाळच्या खातीर. तेन्ना म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो, जरी तर तो संवसाराचे जानवाये वरवीं जियेता जाल्यार जेरूल
तो दुसऱ्यांक दुखयता, जेरूल तो दुसऱ्यांक वायट करता, जाल्यार सोलोमन पातशाय जेन्ना देवान ताका विचारलें तुका कितें जाय तें माग म्हणून 2 Chronicles 1:11 and 12 दुसरें इतिहासाचें पुस्तक पयलो हावेसोर 11वी आनी 12वी ओळ सोलोमन पातशाय मागता जानवाय येद्या व्हडल्या राष्ट्राक व इतल्या लोकांक सांबाळूंक व तांकां बरे भाशेन चलोवंक म्हाका जानवाय जायी. आनी देव म्हणटा तुवें पयशे मागोवंक नाय, देव म्हणटा तुवें आनी दुसऱ्यो वस्तू मागोवंक नाय, गिरेस्त मागोवंक नाय, तुका हांव सगल्यांक जें पळय दिलां तांचेकीन सुबेज हांव तुका दितलो. तर म्हज्या मोगाच्या भावानू आनी म्हज्या मोगाच्या भयणानू, तुमकां जरी तर देवान एक काम दिलां, एक कार्य दिलां, जाल्यार लोकांक सांबाळूंक, जायत्या देशाक सांबाळूंक, जाल्यार सोलोमन पातशाया भाशेन तुमकां जानवाय मेळूं आनी हे जानवायेन भरून तुमी ह्या संवसाराची व तुमच्या देशाची राखण करूंक पावो. पूण संवसाराचे जानवाये वरवीं तुमी जियोन तुमकांच खोशी करून दुसऱ्यांक दुखी करिनाकात. पूण सोलोमन पातशाया भाशेन मागात जानवाय, ज्या वरवीं तुमकां दिलेले पोरचेक, तुमकां दिलेल्या ह्या कार्याक तुमी मान दिवन देवाक मानता तशें तुमचें जिवीत जावंक. वय म्हज्या मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, आयज जण एकलो आमी ह्या संवसारान आसान ही ओत्मीक जानवाय देवा लागीं मागुया आनी ओत्मीक जानवायेन जिवंक देवाची कृपा जण एकल्याचेर आमी मागुया. तर ह्या वेळार हांव मागतां म्हज्या देवा, म्हज्या दुनिया, तुजी जानवाय ही सगल्यांकीन पयली आसली, ही जानवाय देवा आमकां दी. ही जानवाय देवा हे राष्ट्र चलयतल्यांक दी. ही जानवाय देवा आमच्या गोराब्यांनी दी. ही जानवाय देवा घोव बायलेक दी. ही जानवाय देवा भुरग्यांक दी. अशें करून देवा आमचे गोराबे तुज्या पवित्र नाजराच्या गोराब्या सारके जावंक, अशें करून देवा आमचो गांव सांबाळतल्यांक ही जानवाय मेळून आमच्या गांवांत बरेपण येवंक, आमच्या गांवांत दुनिया आमची भुरगीं तुका मानता तशीं जावन आमच्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद पडून ज्या जाग्यार तेणीं रावंक जाय त्या जाग्यार तांणी रावंक तांकां तुजी कृपा दी म्हणून मागतां. आमेन.